FDA inspected 18 units at Patradevi, shutting an Udupi restaurant, a Keju shop for hygiene issues. Food worth rupees 50,000 was seized. All units got 14 days to improve. Drive led by Niche Norena under Director Shweta Desai. आयज आमच्या FDA टिमीन हो सर्वेलन्स ड्रायव्ह आमच्या बॉर्डरीर पत्रादेवी हांगा चालू केलो आनी पेडणे एरियान आमी आयज जे आसा ह्या जशें गोंयान भितर सरता जायते आमकां शॉप्स दिसती पडटा ही फूल बेल्ट कवर करून आयज 18 प्रमायसीस आमी अशे विजीट केले आनी तितूंतले 5 वायन स्टोर जे बॉर्डरीच्या विसिनिटीन आसलेले ते तशेंच 5 रेस्टॉरंटां बरी नामनेक रेस्टॉरंटां आनी 8 हे काजू ड्राय फ्रुट्स विकता ते शॉप्स चॅक केल्ले आनी चॅक केल्ल्या टायमार आमकां अशे खुबूच आयटम जे विदाउट लेबल्स असलेले जे डाउटफूल क्वॉलिटीचे असलेले ते मेळले ते आमी इमिडिएटली कस्टडीन घेतले इन दी इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक हेल्थ. तशें 2 प्रमायसीस एक प्रमायसीस आमच्या पेट्रोल पंपार आसलेलो एक उडपी रेस्टॉरंट तो बंद केल्लो आनी तशेंच आनी एक काजूचो शॉप हो बंद केल्लो विदाउट लायसन्स. आनी पळोवंक गेल्यार म्हणजे आयचे जे सांगपाची गजाल म्हणटा ती हे जे प्रॉडक्ट्स हातून तुमी दिसता कलर जी क्वॉन्टिटी आसा ती खूबच चड आसा आनी फाटल्या एका म्हयन्यान जे आमी सॅम्पल्स काडलेले सर्वेलन्सान ते आमी तुमच्या माध्यमान सांगूंक सोदता की तितून कलर कॉन्सन्ट्रेशन मेळोन ते अनसेफ येवन तांचेर आमी आतां कोर्ट केसी बूक करतले. सो तांचो जो कलर कॉन्सन्ट्रेशन हो खूब हाय आसलेलो आनी आतां हाजेर आमी ऑलरेडी प्रोसेस चालू केला. मोतीचूर लाड्डू जावं काय आनी 1-2 प्रोडक्ट्स असले फेल जाल्या. तशेंच हेवूय प्रोडक्ट जे स्वीट आसा हे मॅन्युफॅक्चर जाल्ले आसा आमच्या नेबरींग स्टेटान सिंधुदुर्गान मॅन्युफॅक्चर जाल्ले आसा आनी ते थिंगा विक्रेक गेल्ले आसा तेजे सॅम्पल आमी काडल्या ते टेस्ट जातले आनी हितून कलर कॉन्सन्ट्रेशन कलर टायप हेवूय चॅक जातले आनी कितें हातून वयर सकयल आसा जाल्यार हाजेर फुडल्यान इन्वेस्टिगेशन जावन आमी हेजेर केसी बूक करतले. सो कलराचो जो हो मुद्दो जो आसा हो आमी सिरियसली घेतलेलो आसा आनी हे फूड कलर्स जे आसा हे स्पेरिंगली यूज करपाक जाय. जी क्वॉन्टिटी जी आसा ती मिनिमम आसूंक जाय पण काय कारणा खातीर मे बी लॅक ऑफ नॉलेज जावं या प्रोडक्टूय जर सबस्टँडर्ड आसा जाल्यार ताका आनीक बरो करपाक तितून कलर घालता अशें आमकां आयकूंक येता. जे फूड बिजनस ऑपरेटर्स म्हणटा की खूब पावटी कलर कित्याक घालचो ते म्हणटा की आमकां लोकांच्या सायडीन डिमांड अशें म्हण सांगता ते. सो तुमच्या माध्यमान लोकांकूय सांगूंक सोदता की कलराच्यो वस्तू आमी अवॉयड करच्यो. भोव करून हे जे आमचे चिकन लॉलिपॉप्स किंवा तंदुरी आसा हाजेरूय आमी कॅम्पेन चालू केल्लोच आसा. सो खंय ना जाल्यार खंय कलर कमी तर तुमकां दिसलो जाल्यार तुमी समजून घेवंक जाय आनी अशें न्हू की ते प्रोडक्ट बॅड बट ताचो कलर क्वॉन्टिटी कमी इट्स अ गूड थिंग फॉर हेल्थ. ओके तशेंच हे स्वीट्स हाजेरूय आमी जे आसा अवेरनस आनीक वाडयतले. हेवूय तुमी दिसता डिहायड्रेटेड फ्रुट्स हे किवी ओके इतलो ग्रीन किवी केन्ना आसना. सो ह्या किवीनी एविडेंटली असो दिसता की हातून कलर घातलेलो आसा. सो हेवूय आमी फाटीं टेस्ट केल्ले प्रोडक्ट्स हे तशेंच सिमिलर प्रोडक्ट्स आमी काडले विड्रॉ केल्ले आसा आनी हाजेर फुडल्यान इन्वेस्टिगेशन जातले. तशेंच दुसरे हे चॉकलेट एनलॉग्स हेवूय परते जे थोड्या शॉपांनी आसलेले तेवूय आमी विड्रॉ केल्या. सो हो आयचो जो आमचो विजीट पेडण्या एरियान जाल्लो आसा हाजी एक समरी.